प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्राइस्ट. आणि एक दीस दिला सोम्याक अर्गां देवया. परत ताच्या उत्तरां प्रकार आमी रावचे खातीर व्हडल्या पटी सांगले बरी तो आमचे खातीर पाप जालो म्हळ्यार आमचे खातीर तो पाताक जालो. सेकंड कोरिंथियन चॅप्टर 5:21 कोरिंथीकारांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 5:21 पथकाचे नातल्याक देवान आमचे पासत पथकाचे बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंत सोडलेली पर्जा जायशी केली. हांगा म्हणटा पथकाचे बलिदान केलें म्हणून तेच कन्नडात आमी असलो अशें आसा. ನಾವು ಆತನಲ್ಲಿ ದೇವರ ನೀತಿಯಾಗುವಂತೆ ದೇವರು ಪಾಪವನ್ನರಿಯ ಆತನನ್ನು ನಮಗೋಸ್ಕರ ಪಾಪವಾಗಿ ಮಾಡಿದನು. ಫಾರ್ ಈ ಹ್ಯಾತ್ ಮೇಡ್ ಹಿಮ್ ಟು ಬಿ ಸಿನ್ फॉर अस. काले गेले आमच्या खातीर ताका पाताक केलो मोगाचें न्हू. देखून त्या कुर्सार एकलो पातकी न्हय, एकलो नितीवंत पाताक जावन आमकां काडटा तसा. खालें रावन आमकां तसा पाताक जावन आमकां काडटा तसा. पाताक खंय आसा आमचे भितर आसलें तें पाताक तेंच तो पाताक घेवन तो काडटा तसा मोगाचें न्हू. वय देखूनच आमी तें काले म्हणटा तो आमच्या खातीर पाताक जावन मेलो म्हणटा आसतना म्हळ्यार तो कुर्सार आसा पळय गे तो ताचे वयर आसा तें पाताक आमी मुखार आयकताले तें फस्ट आतां पळय आमच्या खातीर कितें जालें. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 15:3 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 15:3 तिनांत हांव मानून घेतलो तसलो प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिल्लो संदेश हो म्हळ्यार पयली सुवात पयलें कितें हांव प्रगट करता तें काल आसा पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पथकां खातीर मेलो. काल्या खातीर मेलो आमच्या पथकां खातीर मेलो म्हळ्यार म्हज्या पथकां खातीर मेलो. ताका नेके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो अशें आमी मागीर अशें. पूण प्रप्रथम म्हणल्यार बरी काल तो संदेश प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिलो सो संदेश हो पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पथकां खातीर मेलो. मेलो म्हणटा आसतना खाली मेलो गी तो ना आपणाक फुडें आमी पळयलां हर एक हातून ताचें रगत कितलें व्हाळयलें कितली जडाय आसा पुरो ताणें ताच्या कुर्सार ते आमची घेवन ताणेंच तो ववयलो मोगाचें न्हू. ताणें आपणाक पूर्णपणान खाली केलो म्हणटा देवाचें पुस्तक पवित्र पुस्तक. फिलिपियन चॅप्टर 2:7-8 फिलिपियन चॅप्टर 2:7-8 अशें म्हणटा. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो ताणें मनशा सारको जालो आनी गुलामाचें रूप घेतलें. आमी काडलें तें गुलामाचें रूप घेतलें म्हणटा काडलें. गुलाम म्हळ्यार काडलें तें पताक. गुलाम म्हळ्यार पथकाचें रूप आमी घेतलें. पथकाचें रूप ताणें घेतलें तें गुलामाचें हें रूप घेतलें ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. कशें जेजू म्हणटा न्ही म्हाका तुमी काल्यार तुमी गुलाम वय कशें पथकाचे गुलाम म्हणटा तशें आमी हातून आयकता पथकाचे गुलाम वय मनशा रुपाक तो दिश्टी पडलो. कसो दिश्टी पडलो मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो कर्ण मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. खंय पिसो विधेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत विधेय जालो म्हणटा. देखून मुखार म्हणटा तें ताका अदीक उबारलो म्हणटा. वय कित्याक आपणाक गुलामाचें रूप ताणें घेतलें म्हणटा. गुलामाचें रूप म्हळ्यार देवान ताका गुलाम जावन दवरलें. तेव्हा एका मनशाक गुलामाचें रूप जावन दिसलें न्ही. बरो धनी जायशें त्या भुमी वैकुंठांत आसलो. पूण मनशान आपणाच्या त्या ओडण्या वरवीं ते कांयचय म्हणल्याच्या वरवीं मनशान त्या गुलामपणान घालें म्हळ्यार पथकाच्या अधीन घालें आमकां मनशान. आनी मनशान कालें गेलें देवा कालच्या बदलाक देवून घालतलो म्हळ्यार काल जालो म्हळ्यार देवाचें उतर आयकुच्या बदलाक देवून उतर आयकलें. आज पर्यंत मोगाचें न्हू तें पाताक आमचे भितर आसलें आमी कालें करता आमी तें देवून कुशे प्रकार जियेता देवाचे कुशे प्रकार देखून देव आमकां जायते आमचे खातीर ताणें आपणाकच बारकेल्याच पुताक समर्पिलो म्हणटा. त्या पुताक ताणें समर्पण दिलां. देखून आपणाकच तें समर्पण दिलो म्हळ्यार त्या पुतान कालें केलो आपणाकच संपूर्ण तरान खाली केलो आनी ते देव तो दरी जाल्यार ताणें कालें केलें गुलामाचें रूप घेतलें म्हणटा. गुलामाचें रूप घेतलें म्हणटा आसतना तो कालें जावन आसलो. सवंत म्हणटा पळया फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 2:2 अशें म्हणटा 5 अशें म्हणटा 6 अशें म्हणटा सैमान तो देव तरी समर्पणान तो लप दोवन रावलो ना. सैमान तो देव तरी
त्या समसमपणाक तो लबधून रावलो ना. पण समसमपणाक म्हळ्यार देवान कितें ते गुलामाचें रूप घेयत म्हूण नासलें, तरी तो समसमपणाक रावलो ना आनी ताणें गुलामाचें रूप घेतलें म्हणटा. देखून तो कालें करता आमकां कालें देखून आमचें मन 5 कितें म्हणटा, आमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जय. आमी त्या पथकांत रावल्यार जायना, पथकांतावन आमी भायर येवंक जाय. आमी त्या पथके बरी रावल्यार देखून तें आमी कालें करचें जाय आमकां आमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जाय. जाता की क्रिस्त जेजूचें मन आमचें थंय सकत ना मोगाचें न्हू तें क्रिस्त जेजूचें मन जावंक, कित्याक ताची कुशी येयल्या शिवाय ताणें विंचून काडल्यांक मात्र. देखून फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2:6 कितें म्हणटा फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2:6 फर्स्ट जॉन चॅप्टर देवा सोवें आमी एकवटांत आसाव म्हूण सांगून फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2:6 देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटेल्यांची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणे परी आसूंक जाय. कळ्ळें? देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटेल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणे परी आसूंक जाय. आमी आयकलें न्ही, क्रिस्त जेजूचें मन आमचें जाय जाल्यार कशें आमी काय जायचें आमची जिणी ताचे बरी कशें बरी जेजू क्रिस्ताच्या जिणे बरी आसूंक जाय. कशी जावन आसली तेजी जिणी हांगा पळय आमी तशें जायते बरी म्हणटा. देखून 1 and 6 पळया परतनी फर्स्ट जॉन चॅप्टर 1 and 6 काय म्हणटा पळय आमी पोडकिरी म्हणटा. आमी पोडकिरी देवा सोवें आमी एकवटान आसाव म्हूण सांगून आमी काळोखान चलता जाल्यार आमी पोडकिरी, कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेनाव. सत म्हळ्यार कोण? जेजू प्रमाणे जियेनाव. जेजू कसो आसलो तशें आमी जियेनाव मोगाचें न्हू. देखून कालें म्हणटा आमी सता प्रमाणे जियेनाव तर आमी कालें पोडकिरी म्हणटा. देखून कसो तो जियेलो म्हळ्यार ताचें मन म्हळ्यार कशें, ताचें सारकें म्हळ्यार कशें, ताचे जिणे बरी आमी आसूंक जाय म्हळ्यार ताची जिणी कशी आसली मोगाचें. देखून पेद्रून 3.5 वर्सां ताचें सगळें जियोवन ताणें पळयल्लें मोगाचें. ताणें पळयल्लें कशें जेजू जियेता म्हूण पळयलें. तो कशें हें करता पळया. ताणें 2 Peter chapter 2:19 2 Peter chapter 2:19 पेद्रूचें दुसरें पत्र अध्याय 2:19 जावन अशें पळयता. तेच परे खोटेपणाचे गुलाम जावन आसता हेरांक ते स्वतंत्र बसयतात, कित्याक खंय वस्तू खंयच 2 Peter chapter 2:19 फर्स्ट Peter आसतलें. फर्स्ट Peter chapter 2:19 पळया. फर्स्ट Peter 2:19 आसतलें. फर्स्ट Peter 2:19 पळय. एकल्या अन्यायावरी आपणाक सोसूंक मेळटा तें देवा पासत म्हणून चिंतून सोंसता जाल्यार तो निजायकी देवाक मानवता. फर्स्ट Peter chapter 2:19 19 down 24 आमी आयकुया. वय केदां मानवता आमी अन्याया वरवीं आपणाक सोसूंक मेळटा तें देवा पासत म्हणून चिंतून सोंसता जाल्यार तो निजायकी देवाक मानवता. न्याया पासून अन्याया पासून सोसूंक मेळटा जाल्यार तो निजायकी देवाक मानवता. तुमी केल्ले चुकी खातीर तुमकां मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयताय, पूण हातूंत तुका कितें ओगळाप? देवा तांकां काय ओगळाप मेळटा की? बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळटा आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलाय जाल्यार तेद्वा जाल्यार देवाक तूं मानवताय. हें आमी पळयता कितें अन्याय जाल्ल्या खातीर लोक हाका येता, कोर्टाक येता या पुलीस स्टेशनाक येता अन्याय खातीर. पूण त्या अन्याया खातीर पुलीस स्टेशनाक वचनासतना सोंसता जाल्यार तो नीत करता. तें देवाक मानवता म्हणटा. देखून काले म्हणटा देवाचें उतार जें कितें आसा तें तुमी परीकपण घेवंक तुमी वचनाकात, देव घेता तुमचे खातीर म्हणटा. देव तुमचे खातीर आमचे खातीर कोण घेता? देव तें हें घेता म्हणटा. तुवें केल्ल्या चुकी खातीर सोसूंक ओगडावप कितें बरें केल्लें खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलें तेद्वा जाल्यार देवाक तूं मानवताय. तुमकां आपोवणें मेळना ह्याच खातीर, कारण तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात. ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या.
पळय आनी कितलें बरें केलें मगो कितल्या जाणांक बरें केलें सोड कितल्या जाणांक ताणें अद्भुतांक कितल्या जाणांक पिडा शिडा आसले गूण केले कितल्या जाणांक खरें उतार दिवन ताका देवाचें हाडलें कितल्या जाणांक कितें जाय आसलें तें पुरो ताणें दिलें मोगाचें जेवंक खावंक समेत ताणें दिलें पियोंकू या केलें म्हणल्यार ताचें उतार म्हणल्यार तें उदक म्हणल्यार तें दान भोगोवचें खातीर ताणें दिता म्हणल्यार त्या स्त्रियेक तें दिलें ती धांवली तें उदक घेवन तें कोळसो थंय सोडून दवरली उदक घेवन वचना तें उतार घेवन ती धांवली तशें मोगाचें न्हू ती समारियाची स्त्री कशी धांवली गे तशें तें उतार काडून जाता तें पिवूं हर एक ताणें बरें केलें पळय थंय जावन आनीक मुखार आमी वचता आसतना ताणें कशें सोंसलें म्हण दाखयता पळय कशें आमी ताचे बरी जावपाची म्हणून ताणें कांय पाप आदारलें ना पळय परतून म्हणटा पाप आदारलें ना समा बरयलां पाप आदारलें ना पाताक आदारलें ना पाप आदारलें ना म्हणटा म्हळ्यार पाताक आदारलें ना म्हणटा ताणें कांय पाप आदारलें ना ताच्या तोंडान तावन कसलेंच कपटपण आयिल्लें ना पळय ताचें बरी म्हळ्यार कशें ताच्या तोंडांतवन आमच्या तोंडांतवन म्हणी कपटपण आयिल्लें ना ताणें सवल्ल्या वेळार ताणें कांय सवलें ना आमकां म्हणी सवल्यार जेजू क्रिस्तान कितें केलें पळया मोगाचें न्हू ताका सवल्ल्या वेळार आमी ताणें फाटीं सवरलें ना ताका कश्ट ताना ताणें बेश्टायिल्लें ना हांवें कितें केलें म्हणटा बेश्टायलें गे ना कोणा खातीर म्हज्या खातीर सोंसला मोगाचें न्हू बगार निती प्रकार झडती करतल्याच्या जतनाय आपणाकच ताणें ओपून दिलें ते निती प्रकार कितें करतात गे ते हे निती वाचता आसतना कशें करतात गे त्या प्रकार ताणें अन्याय जाल्यारय तो निती वता नीत जावन नासलो त्या जाल्यार ताणें काय केलें ताका सोडून दिलें म्हणटा निती प्रमाणे कितें करूंक आसलें ताका सोडून दिलें म्हणटा 24 आमी सर वय करतले जतनाय कर आमी पथकाक मोरून पवित्रपणाक जिवोवचे खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडींत ताणें आमचीं पथकां वोवयलीं खाल्याक ताणें आपल्या कुडींत पथकां वयलीं कुर्सायल्ल्या कुडीन ताणें पथकां वयलीं म्हणल्यार कुर्सार मारला कोणाक पथाक मारला मोगाचें न्हू कुर्सायल्ल्या कुडीन ताणें पथकां वयलीं म्हणटा आसतना ताणें वोवयलीं तें ताणें पथकी जावन तो ताणें पथकां वोवयलीं म्हणटा मोगाचें न्हू देखून आमी पथकांत कशें तर आतां पथकां वयता आसतना देवाक कोण दिसता आसता तेच्या मुखार कोण दिसता ताका देवाक वयता आनी पळयता आसतना देवाक ताचो पूत दिसना पथाक दिसता तसा म्हजें आनी तुजें तो पथाक त्या कुर्सार जेजूक दिसता देवाक दिसता तसा मोगाचें न्हू जर तर ताका पूत दिसलो जाल्यार तो ताका सुटूंक येता आसलो तो विजयीची पथाक त्या कुर्साचे वयर दिसता तसा देखून देव ताका आनकी कश्ट दिता पथकाक कश्ट दिता ना पुताक ताच्या पुताक न्हय ताणें वोवून काण गेलें तें पथका खातीर ताणें ताच्या कुडींत वोवून काण गेलें तें पथका खातीर तो ताका कश्ट दिता तसा कोण जायत्या लोकांक हांव ताका पथका दिता देखून कुडींत ताणें आमची पथकां वयलीं ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या तोळ खरें ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणटा मोगाचें न्हू देखून त्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या आनी त्या पथाक आमचें ताणें वोवून काण गेलां जॉन चॅप्टर 3 and 14-15 काडलें म्हणटा पळय जेजू म्हणटा न्ही कितें कशें आनी वोवयलें आनी जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14 आनी 15 कशें मयचेन हें केलें म्हणटा तशें पळय आमी आयकुया हांगा म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 14-15 जशें मयचेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय सर्पाक कायलें उबारला सोरो बरें की वीक ताचें दाखोवचे खातीर वर्सायला हांवें सांगलें आदले पुटे आयकलें तुमी देवान आमकां कशें कळीत केलें ताच्या उतरांनी कशें कुर्सार वीक आसलो तो सोरो काडयला पितोळचो कर्ण तो सुटका न्हय ताका देवाच्या उतराक तूं पाळो दिवन जर तर ताका पळयताय तुज्या पांयांक पळयनाय साबुल्या पांयाक पळयनाय थंय तुका गुण जायना तें पळयताय तशेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजें पथाक जेजू क्रिस्त वयता तसा म्हूण त्या कुर्साक आमच्या घरा उमकाळिल्लो कुरीस न्हय ताच्या उतरांक काळजावन ताच्या उतरांत थंय ताका पळयताय तर तो म्हज्या खातीर उमकाडला म्हण तुज्या मनांत काळजान तूं पत येवन तूं उमकाडलेल्याक तूं पळयताय जाल्यार म्हळ्यार कुर्सार उमकाडलेल्या त्या कुर्सी पेकाक न्हय ह्या कुर्साक न्हय तुज्या मना काळजांत आत्म्यान जर तर तूं ताका पळयताय तुज्या तिच्या चिंतनांनी तस्सो सोमी म्हणून आनी उतरांत तूं समजून काण घेताय आनी तुज्या उतरांत तूं उसारताय जेजूचो सोमी म्हज्या खातीर तो कुर्सार मेला म्हणून त्या दळा आमकां तें पथाक ताचे वयर आमी घालता ताच्या वयर घालता आसतना तें म्हजें पथाक म्हणून हांव पळयता आसतना ती सुटका देखून हांव पळयता आसतना देव हांव पळयता कोणाक हांव कालें पथाक जावन तें उमकाळटा आसतना देव म्हाका पळयता म्हजें पथाक पळयता ताच्या पुताक पळयता हांव तें आसा तें पथाक जावन
देखून पळयता रोमन्स 8:29 पळय रोमन्स 8:29 रोमन 8:29 कित्याक तांकां वेंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जावंक ताणें निर्मिलां अशें जायत्या भावाक भावंडांक घरांत आपल्या पुताच्या मलकडो पूत जायचे म्हणून ताणें येवजिलें. मलकडो पूत जेजू जायचे म्हणून येवजिलें. देखून आमकां कांय गरजेचो पूत म्हळ्यार तसो भाव जाय जावंक वेंचून काडले आदींच तो वळखून जाणा आमकां वेंचून काडलां. आतां मोगाचें न्हू कोणाक वेंचून काडलां ताणें आमकां वेंचून काडलां. तांकां वेंचून काडलां. देवाचे कुशे प्रकार ताणें वेंचून काडलां आनी ताका कांय तांकां आपणाचे पुताच्या सरक्याची जावंक कांय जायची आमी पुताची सरक्याची जायची. कशी पुताची सरक्याची जाता मोगाचें न्हू पुताचे सरकें आमचें तें आसा गे पुताचे सरकें आमचें तेंय ना पुताचे सरक्याची कशें आमकां आतां पताक करून ताका उमकाळयला त्या देव ताका पताक जावन पळयता गे आमकां आतां देवान पळयतना पुताचे सरक्याची म्हण दिसत जाय पूण आमकां ती सकत आसा गे आमचें तें कितें जियेता आमच्या कुडींत कितें आसा पळया रोमन्स चॅप्टर 7 and 15 जावन पळया 7 रोमन्स चॅप्टर 7:15 जावन पळया आमी कशें आमचें तें कितें कितलें बरेंपण आसा म्हण आमकां दिसून हांव करता तें म्हाका समजना कित्याक तें जें कितें बरें म्हूण म्हाका जाय तें हांव करिना बगार जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करता म्हणटा सांव पावल पळय सांव पावल कोणा विशीं येता म्हजे विशीं तर बरयता तुजे विशीं बरयता हरेकल्या विशीं बरयता आमकां काल्यान तें कितें म्हणटा तें सांव पावल बऱ्यान समजयता मोगाचें न्हू कितें बरें आसा म्हजें तें कितें बरें म्हाका जाय तें हांव आज करिना बगार म्हजें जें कितें हांव द्वेशिता तें हांव करता मोगाचें म्हाका नाका बरें वायट आसलें म्हाका करूंक नाका पूण हांव तें करता म्हाका पळोवंक नाका तें हांव पळयता म्हाका करूंक नाका तें कळटा म्हाका वापरूंक नाका उलोवंक नाका तें पुरो करूंक नाका जाल्यारय हांव बरें कितें म्हूण म्हाका करीत आसा म्हजें खुशे विरोध आसा तें हांव करता मुखार तें अशें 16 करता हांव करता जाल्यार नियमशास्त्र नाका 17 जावन नियमशास्त्र 17 जावन देखून म्हजे कुडी विरोध आसा तें हांव करतना निजायकी हांव न्हय बगार म्हजें तें जियेता तें पताक करता म्हूण आसय आतां हांव तें करता पळय गे तें हांव न्हय गुलाम जावन आसलें तें म्हजें पताक म्हाका गुलामपणाक घाला पळय म्हजे कुडीक तें पताक करता तसो म्हजे भितर तें पताक आसा हांव पत कितें पताक खंय तावन येयलां तें पयलें तावन आसा हांव पत आयकलें आमी हाचे पयलें हांव पताक करता देखून पतकी न्हय म्हजें तावन आयिल्लां तें पयलें तावन म्हजें तें पुर्वजां तावन आयिल्लें तें पताक आदां वेवे तावन आयिल्लें पताक म्हजें तें आसा तें गुलामपणाचें पताक तें म्हाका गुलाम कर धरलां आनी म्हजे कुडी तावन तें गरयता तें पताक करता हांव करना तें देखून म्हणटा तो देखून म्हजे कुशे विरोध हांव तें करता आसतना निजायकी हांव न्हय बगार म्हजें तें जियेता तें पताक करता म्हणाजे जें कितें बरें तें म्हजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्त मासाच्या सैमांत वस्ती करिना म्हणून हांव जाणा कित्याक बरें करया म्हणून म्हजें तें अत्रेक आसल्यार करची सकत म्हजे लागीं ना मनशां तें ती करची सकत ना मोगाचें न्हू देखून देवानी एक तें हें केलें कार्य केलें ताच्या पुताक धाडलो मनशाच्या करूंक शकना म्हजो पूत करूंक शकता कित्याक ताचें तें कतत ना भितर तें कतनातलें जिवीत आमचें तें येता आसतना तें कूड कतनातलें आमचे खातीर कुर्सार मरून आमचें पाप आमचें पाताक तो वयता आसतना म्हज्या पुतान कर जाला देखून देखून पळया देखून मुखार म्हाका करूंक मोन आसा म्हूण बरें म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करतां न्ही बरें आसा देखून 20 कांय म्हणटा देखून म्हाका करूंक खुशी ना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय बगार म्हजें तें वस्ती करता तें पताक करता आतां कोण करता तसो तें पताक हांव न्हय म्हजे भितर आसा तें पताक करता म्हज्या कुडीन करयता पूण म्हाका तें करूंक नाका म्हज्या जिवाक करूंक नाका म्हज्या आत्म्याक करूंक नाका म्हजी कूड आसा तें करयता कोणाक करयता म्हज्या जिवाक तें प्रभाव घालता आले पळय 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 तो जीव काल्यां करता आत्म्याक प्रभाव घालता म्हणटा देखून तें चडाई आत्मो वयता तें जीव ताचे वयर कुडी निमती तें चडाई घालता देखून मनीस म्हळ्यार आमी आयकया नेक्स्ट टायम तें आयकया तें मनीस म्हळ्यार कोण म्हूण आयकया देखून तें कुडी तें प्रभाव घालता आसतना वय मोगाचें न्हू तें आमचे प्रभाव घालता आसतना देखून 24 हें पूण आमच्या भायर येवंक जायना मोगाचें न्हू देखून तेच सांगून रोमन्स चॅप्टर 7 and 24-25 काल्यां म्हणटा पळय 24 कसलो निर्भागी मनीस हांव मरणाचे पदवेकाल आसले कुडी तावन
कोण म्हाका वाटयत कोणेच म्हज्या त्या पोरणाच्या त्या हातून आशिल्ल्याक कोणें वाटोवंक जायना म्हजे पदवेकाल आसा म्हज्या मोरणाच्या पदवेकाल आसा असलेल्या कुडीत हांव न्हू म्हाका कोण वाटयत म्हणटा म्हळ्यार कूड म्हाका ती नाका तो हत्मो आनी जीव म्हणटा म्हाका कूड नाका कोण वाटयत सुटयत कोण म्हाका हांव वचून सुटोवंक गेल्या काय जाता सुसायड जाता हांव आनी पातकी जाता देखून ते सुटोवंकू कोण शकता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता कोण वाटोवंक शकता देव वाटोवंक शकता कोणा मोरिफात जेजू क्रिस्ता मारिफात कित्याक तो मेला देखून हांवें कितें करूंक जाय हांवें कितें करूंक जाय म्हजे वरवीं तें जायना जी कूड आसा न्ही ह्या कुडीचे वयर हांवें कितें करूंक जाय देवान म्हाका पळयत आसतना हांवें ताचे पुता बरयले करूंक जाय म्हजे वरवीं करूंक तें सादीत ना म्हजे भितर तें पाताक आसाच उतार आयकून हांव म्हजें ताव न्हू हें करता आसतना आनी मुखार आयकता आसतना आमकां कळटलें उतार आयकता आसतना आमचें तें काल्यां जाता आनी ह्या काली आयकून आमी करता आसतना जायना ताचे उपरांत कार्य करूंक आसा तें कार्य कितें करूंक जाय कालें करूंक जाय देवूच तें आमकां मुखार कळीत आसतना आमी तें स्विकार करूंक जाय म्हणून त्या प्रकार जिवंक जाय चलोवंक जाय पूण आमी जायतो वेळ ह्यो बायबल वाचूंक जाय तें उतारच आमकां तो पयतोच अभिशेक दिवन आमी पयलीं आयकलां अभिशेक दिवन आमकां सोलोवन व्हरता म्हणजे कोणाच्या उतरा द्वारे आमी तें जोडूंक जायना देखून जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त देव एकलो मात्र वटोंक शकता त्या देवाक जावं अर्गां देखून देखून म्हजी गत असली जाल्यार म्हज्या गिन्यान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव खाल जावन चलतां तरी म्हजे अस्कत सैम पथकाच्या नियमाक गुलाम जावनूच आसा पथकान काल्यान आसा नियमाक गुलाम जावन आसा केदाळा नियम आसात मोगाचे न्हू आमी गुलामपणांत आसा देखून नियमा काल न्ही जेजू क्रिस्त तें सोडवून स्वतंत्र जावन जियेल्यार मात्र त्या उतरां मुखांतर आमी सोडवून जोडूंक शकता तितलेंच न्हय ताका आमी न्हेसूंक जाय तेंच उतार आमी मुखार आयकून येतलें हांव कशें ताका न्हेसूंक जाय कशें तें आमी मनीस म्हळ्यार कशें जावन आसा आनी कशें आमकां सुटका जावन काणगेचें आनी तें कशें देवान तें बरोवन दवरलें आमी जोडूंक जाय तें मोगाचें न्हू आयकुचें न्हू पयलें पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र उतार कितें सांगता देवाची खुशी त्या पवित्रपणांत भागीदारी आमच्या हातांत जायना तसो पवित्रत्म्यान आमकां सोलून उरली ताचो अभिशेक जावंक जाय मोगाचें न्हू तो अभिशेक जोडटा आसतना आमचें तें नवो सल्म जाता आनी त्याच हातून नव्यान सल्म आमी जोडूंक आसा केवल उतरान मात्र न्हय त्या पवित्रत्म्यान आनी वय सोम्या हर एका त्या ताणें सांगिल्ल्या त्या कार्याद्वारे आमी जोडून दिता तसो सोम्या आमकां सोलून व्हरून दी ताच्या मोगान बरोवन दी त्या एकवटांत रावन आमकां रावन दी ताणें खाली केलां आपणाक कसो तशें आमी खाली करूंक जाय आमचे भितर तें आसा तें पाताक तें खाली करूंक जाय आमकां बंद पास आशिल्लो तो सुटोवंक जाय तो सोमी जेजू बाप एकलोच सुटोवंक शकता जेजू क्रिस्त म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या त्या नांवान त्या जेजू क्रिस्ताच्या व्हडल्या नांवाक जावं महिमा प्रेज बी टू लॉर्ड जेजस क्रायस्ट नाव एंड फॉर एवर आमेन जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा आतां आनी ससनाच्या ससनाक आमेन